नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बुडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी सादर केल्ल्या 2026-27 वर्साच्या केंद्रीय अर्थसंकल्पांत भलायकी आनी बायोफार्मा उत्पादक रणनीती प्राधान्य दिल्या. 1000 मान्यताय प्राप्त क्लिनिकल ट्रायल स्थळांची स्थापणूक आनी बायोफार्मा शक्तीची घोशणा ताचे खातीर 10,000 कोटी निधी क्लिनिकल चांचण्यांक चालना दिवपाक आनी बायोलॉजिकल घरगुती उत्पादक पर्यावरण यंत्रणा तयार करपाक मदत करतली. आयुष मंत्रालयाक वाडिल्ल्या निधीक लागून मुळाव्या साधनसुविधांचो विस्तार करपाक, दर्जो आनी संशोधन आनी विकासांत सुदारणा करपाक देशांत आनी संवसारीक पावंड्यार मदत जातली. आयुर्वेदीक उत्पादनांची निर्यात करपाचो निर्णय संबंदीत उत्पादनाक लागपी पिकावळीक उर्बा दिवपी थारतली आनी अशा उत्पादनाक लागपी वखदी शेती करपाक मदत करतली अशें एसोचेम गोंय राज्य परिशदेचे अध्यक्ष डॉ. सागर साळगांवकर हांणी म्हणलां. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी मांडिल्लो अर्थसंकल्प गोंयच्या पर्यटनाच्या नदरेक फायदेशीर आसा. एअरलायन्स, वॉटरवेज, रेल्वे जोडणी घटमूट करप तशेंच कॅन्सर सारक्या दुयेंसांची वखदांचें मोल उणें करप, आयुर्वेदा उपचार पद्दतीक आनी प्रसाराक करप हातूंतल्यान गोंयांत वेलनेस टुरिझमाक तशेंच मेडिकल टुरिझम हब फुडार आसा. तशेंच नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉस्पिटॅलिटी फॉर केटरिंग स्थापन करप पर्यटन मळाक बरो वाव आसा अशें ट्रॅव्हल आनी टुरिझम असोसिएशन ऑफ गोवाचे अध्यक्ष जॅक सुकिजा हांणी म्हणलां. Budget 2026 has seen the continued emphasis on infrastructure development with specific emphasis on airline connectivity, waterway connectivity and rail connectivity. This bodes very well for tourism. In addition, I think there have been some incentives given for seaplane manufacturing which should help a tourism state like Goa. Which are of interest is the continued emphasis on development of medical tourism hubs. I think 5 medical tourism hubs are going to be identified. बायोफार्मा इन्कम टॅक्स ॲक्ट सिम्प्लिफिकेशन सेमीकंडक्टर मिशन हाचो अभ्यास करून तयार केल्लो हो परिपूर्ण आनी देशाच्या उदरगतीचो बेस बरो आराखडो अशें चार्टर्ड अकावंटंट जयराम खोलकर हांणी केंद्रीय अर्थसंकल्पाचेर प्रतिक्रिया दितना म्हणलां. This is one of the finest budget that has been presented in recent time, which focuses a lot on growth and development. As I see the figures before me, there is an allocation of 10,000 crores for biopharma, 10,000 crore for SME fund, 40,000 crore for semiconductor mission. There is a capex of almost 12.20 lakh crore against the earlier 11.2 lakh crore. As far as the Income Tax Act is concerned, the Income Tax Act 2025 is likely to be rolled out on 1st of April 2026. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी सुदारणा आधारीत आनी लोकप्रधान असो विकसीत भारत अर्थसंकल्प सादर केला. भांडवळ खर्चांत वाड, नाल्ल आनी काजू उत्पादनाक अर्थीक मजत, वखदां उद्देगा खातीर खाशेली तजवीज हाका लागून शेतकारांची येणावळ वाडटली आनी संवसारीक अर्थवेवस्थेचे दिशेन चालू आशिल्ली भारताची प्रगती नेटान जातली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. केंद्रीय अर्थसंकल्पाक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे सयत मंत्री तशेंच आमदारांनी येवकार दिलो. मुखेलमंत्र्या सयत हेर मंत्री तशेंच आमदारांनी आपापले वाठारांत स्क्रिनीचेर अर्थसंकल्पी भाशण आयकलें. विद्यार्थ्यांची इत्साशक्त, स्मृती सहनशक्ती, मनाची एकाग्रताय आनी आत्मविस्वास वाडोवपा खातीर तांकां भुरगेपणांतल्यान प्राणायाम आनी सूर्यनमस्कार शिकोवप गरजेचें आसा अशें योगगुरू जयंत प्रभुदेसाय हांणी शिरोडा सांगलें. रथसप्तम उत्सव निमतान साधून शिवनाथ संस्था हांणी ही कार्यावळ आयोजीत केल्ली. ह्या वेळार श्री शिवनाथ संस्थानाचे मुख्यातर सुजय प्रभुदेसाय, देवळाचे ज्येश्ठ पुजारी रमेश फडके, वरिश्ठ योग प्रशिक्षक जयंत प्रभुदेसाय, दयानंद नायक आनी फोंडा तालुक्याच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान सुवाळ्यांत वांटो घेवपी योगसाधक पंगडाचे प्रतिनिधी हाजीर आशिल्ले. तांणी दिवो पेटोवन सुवाळ्याचें उक्तावण केलें. प्रभुदेसाय हांच्या मार्गदर्शना खाला योग साधकांनी ओमकार साधना, ध्यान, व्यायाम आनी उपरांत 100 परस चड सामुहीक सूर्यनमस्कार केले. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 32.2 अंश सेल्सियस नोंद जाला जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 20.4 अंश सेल्सियस नोंद जाला. रुद्रेश्वर युवक संघान गोवा क्रिकेट संघटनाच्या पालवान घेतिल्ल्या चलयांच्या क्रिकेट सर्तींत ऑक्सफर्ड पंगड जैतिवंत थारला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.